बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सुमिया सोमोगनी आळून सदांच ताचे संगी समकोचो अवकाश मोतीन दवरून परत आमी सुमियाचे आराधन करच्यात हांगासर आसाव. विशेष रितीन ताणें आमचेर दाखयलेली दया, हर एक रितीन दिल्लो संगात आज आमी नियाळटा आसतना विशेष रितीन ह्या आराधनाच्या वेळार सोमियाचे हाजीरपण भोगच्याक, आमच्या सर्व कार्यांनी ताचो आशीर्वाद जोडच्याक आमच्या मोगाळ जेजूक आमचे मदें स्वागत करया. गावन गीत दैवी गायना बुकान थावन गीत संको येस 16 पेज 27. तो म्हजो आसरो, तो म्हजो राखणदार.
आपल्या आवय मोरयेच्या विश्वासीपणा आणि समर्पणातही संतोष पावून देवाची कुशी पाळटा ती कितली भागी म्हण मोरयेचे जिवीत प्रेरण जावन आमकां दिलेल्या मोगाळा जेजू तुका आमी मान बागयताव, तुजी स्तुती गाताव, तुका महिमा दिताव. आमच्या वंठांनी तुजी स्तुती करून तुझे नांव आमी वर्णिताव. बापाची कुशी करच्याक आनी बापान तुजे मारिफात कितें करूंक येवजिलां तें संपूर्णतेक पावोवच्याक सहकार दिलेल्या जिणी समर्पिलेल्या जेजू तुजी ह्या समर्पणाची देख आमकां दिलेल्याक तुका आमी प्रणिपात करताव. हर एक रितीन आमच्या जिविताच्या पैनार तुजो संगात दिवन तुजी कुशी पाळण जियोंक आनी हर एक रितीन जें कितें तुवें बापाचें नांव प्रगट करच्याक, बापाच्या नांवाक महिमा हाडच्याक, सर्गीच्या राज्याची मौल्यां सगळ्या लोकांन आपल्या जिवितांत घेवच्याक तुज्याच जिणयेचें निदर्शन दिलें. तें निदर्शन घेवन आमची जिणी सदांच पवित्र करूंक अवकाश दिलेल्या खातीर तुका जावर्गारी होगळाप. मोगाळ सुमया परत ह्या सकाळीच्या वक्ता तुजे समकार आयला. तुज्या आदारान हो दीस प्रारंभ करूंक हांव आशेता. तुजी कृपा बेसावा म्हजें जिवीत चलयतात म्हणलें पाती येता. मनशा कुळाच्या सडवणेंत आपल्या जिवाचो खंयच्योच संगती बापाचे विरोध करूंक आपणांत आसल्लें दैवीक सक्तेचें बळ बापाचे कुशे विरोध विबाडोवंक तूं आशेवंक नाय. बगार संपूर्ण समर्पणान देवा बापाक विधेय जावन तुजें संवसारी पैण तूं चमकालोय. खरी एक रितीन बाप आनी तूं एक जावन आसात आनी बापाचे आनी तुज्या त्या मदलो संबंध हर एक रितीन अगाध गुंडायसो सर्व रितींनी एकामेकाक समजून घेवचो बांद म्हणलें तुवें दाखोवन दिलें. त्या खातीर तूं आनी तुजो बाप बऱ्यान वळखातात, एकामेकाक वळखून घेवन त्या संबंधान तुमी जियेतात आनी त्या बापाची खुशी तूं करताय. ताणें येवजिल्लें तुज्या जिविता मुखांतर संपूर्ण एक पावयताय म्हणलें दाखोवन दिलाय. मोगाळ सोमी आज मोरी पवित्र सभेची आवय हे स्मरण आमी करताव. जोंसो वांजेल अध्याय 19 वाक्य 20 आनी 7 जॉन चॅप्टर 19 वर्स 27. उपरांत तो शिसाक म्हणालो, ही तुजी आवय. वैसोमिया ह्या उतरां बराबर मोरयेक तुवें कुर्सार थावन मोगाच्या शिसाच्या हाती ओपून दिलें. आज खरेपणी मोरयेच्या जिणयेचो उगडास काडटा आसतना ती मोरयेच्या जिवितांतली देख घेवन आमकां तुवें दिलेलें आपोवणें हांव नियाळटां सोमया. हांव सर्वेस्पराची चाकर तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं म्हणल्या उतरां संगी मोरयेन तुजे आवयन देवाच्या उतरांक खालती मान घालो. हर एक रितीन देवाचें योजन आपल्या जिवितांत जारी जावंक आपल्या जिणयेचें समर्पण केलें. देवदूताचो तो उतरांचो शब्द हर एक रितीन तिच्या जिवितांत देवान दिलेल्या योजनाचो शब्द म्हणलें तिणें खरेपणी मानून घेतलें. सामाजीक अडखळी कितेंच लेखी नासतना संपूर्ण रितीन देवा बापाचेर भरवसो दवरन ती चमखाली सोमया. तिचें विधेयपण, तिचें विश्वासीपण,
तिजें समर्पण निहाळणं मोगळा सुमया तुज्याय जिवितांत लांतावन खालतो जावन बापाक विधेय जावन तुझे संवसारी जिणी आनी मिसांव तूं समकालोय. आपले जिणी सर्वेस्परा देवाचेर विश्वासून जियेल्ल्यांत आनी ताची कुशी पाळिल्ल्यांत ताका मानता तसली जिणी ती जातेली. ताका ती जिणी मेच वातेली म्हणलें मरयेन मानून घेतलें. सर्व रितींनी आपल्या जिविताच्या चालींत मानून घेतिल्ली ती चिंतना आनी ती उतरां आपल्या जिणयेंत पाळण दाखयली. आज तिची देख घेवन हे संवसारी पळयन हांव समकताना तिचें जिविता प्रेरण हांव घेतां सोमया. जेन्ना कुर्सार तावन तुवें तुज्या मोगाच्या शिसाच्या हाती तुज्या आवयक मरयेक दिलें ताणें कुशेन स्विकार करन त्या अपोस्तलांच्या मेळींत सदांच तिका दवरलें. मोरी हर एक रितीन तुज्या मरणा उपरांत शिसांनी फासळना जावच्याक दुसऱ्या दुसऱ्या जाग्याक विंगड जावन वचना जावच्याक भियान खाव जेवन त्या कुडा भितर दारां घालनासलेल्या त्या शिसांक धैर्य लाभयलें, मागणें करूंक शिकयलें. तुजे थंय एकवटून रावूंक तांकां तिणें शिकयलें. हर एक रितीन भावार्थांत ताणें वाडच्याक ती एक प्रेरण जाली. जशें तिच्या जिणयेंत बापाची कुशी पाळण ती जियोवन आसली ती कुशी अपोस्तलांच्या जिवितांत ती पाळूंक तिणें तांकां शिकयलें. तिणें तांकां सांगाता दवरलें. खावजेल्ल्या भिरांतीन भरलेल्या निराशेन आवरत जालेल्या जिवितांत मागणें करून देवा बापाचेर विश्वास दवरूंक ज्या मिसावाक तांकां आपयला त्या मिसावांत देव बाप बळवंत करतलो, आधार दितलो, तांकां जैतेवंत करतलो, भावार्थाक साक्ष जावंक तांकां हर एक रितीन तो आधार दितलो म्हणलें तिणें तिच्या जिविता मुखांत तांकां शिकयलें. वर्त्या संतोशान आपली संवसारी मिसावाची जिणी मोरी समकाली सोमया. जायते आठे विटे तिणें भोगले, जायते कश्ट तिच्या जिवितांत आसले, जायत्या रितींनी अडचण्यो उदेल्यो, पूण देवा बापाचेर विश्वास तिणें सांडलो ना. देवा बापाच्या योजना प्रकार समकोन तिणें तिची जिणी संपूर्ण रितीन देवाच्या मोगान एकवटलेली आसा म्हणलें दाखोवन दिलें. मोगाळा सोमया मोरी शिसांच्या जिवितांत एकवटाचे हातेर जावन वावरली. तो एकवट कितल्या महत्वाचो म्हणलें जाणा जावन आपली जिणी भावार्थान जियोंक तांकां तिणें शिकयलें. आज म्हजें जिवीत नियाळतना सोमया मोरी तिच्या ससायेन आमकां सर्गींची बेसांवां आनी कृपा मागोवन धाडटा म्हणलें आमी वळखून घेता. कोंताच्या भक्तीपणाद्वारी विविध जाग्यांनी दिश्टीक पडोवन आमकां नासाच्या वाटेन तावन बचावी दिवच्याक विविध भक्तीपणां आदारूंक जिणी परिवर्तन करूंक भावार्थांत शेळेपण दाखयना जावंक भावार्थाक साक्ष जावंक जिवोवंक तिणें शिकयलां. अजून ती शिकोवन आसा. अजून आमच्या जिवितांत तिची ससाई निरंतरी आसा. तुजे कडेन ती विनंती करता. सर्गींची बेसांवां आमच्या जिवितांत मागोवन धाडटा. आमच्या जिणयेंत आत्मीक सर्गींची आवय जावन सदांच ती आमकां राखण करता, आमकां सांगात दिता.
आमची कंत बेजाराय, आमचे उणेपण, आमची अस्कतकाय ती जाणा जाता. आनी त्या अस्कतकायेंत, त्या उणेपणांत धैर्य आपणावंक, देवा बापाचेर भावार्थ दवरूंक ती आज शिकयता. तुझ्या संवसारी मिसावांत मोगाळा सुमया मोरये मायेन खरेपणी पाटलाव केलो. तो पाटलाव केलो मात्र न्हय, संपूर्ण रितीन तुझ्या मिसावाक तिने सहकार दिलो. जिवितांत तुझे संगी हर एक विरोधपण आठे विटे तिने आपल्या काळजांत एक आवय जावन भोगले. आज तेच परी मनशा कुळाची जिणी, भावंड्यांची जिणी फासळताना, वायटांक बली जाताना, निराशेन भरताना ती आमचे खातीर विनवणी करता. तुजो आधार मागोन ती धाडटा. हर एक रितीन आमकां धैर्यान भरता. मोगाळ सुमया तुजी आवय मोरी आमकां बऱ्यान समजता. तिच्या जिविताचें प्रेरण ती आमकां पाठयता. संवसारांत आमी भावार्थांत एकवटीत सोंक उलो दिता आनी सदांच आमकां तुज्या गोपांत दवरन शाबीत जिणी अनुभव करूंक अवकाश करून दिता. तो कितें सांगता तें करा म्हूण काना शहराच्या लग्नांत तिणें चाकरांक उलो दिलो आनी थंयसर वायनाचें उणेपण भरती केलें. त्या घरकाराचो मान राखलो. बरेपण थंयसर पाठोवंक ती कारण जाली. आज म्हज्या जिवितांत तीच तुजी आवय. तूं कितें सांगताय तें करूंक, तूं कितें आमच्या जिवितांत पाळूंक उलो दिताय तें पाळूंक, तुजें उतर कितें आसा तें दैवीक सक्तेन बळान आमकां भरता, भावार्थान तीर करता तें उतर सदांनीच आमच्या जिवितांत जियोंक ती आमकां सांगता. तो कितें सांगता तें करा म्हणल्यार उतराद्वारी म्हज्याय जिवितांत मोगाळ सुमया मोरी आज म्हाका भावार्थाक फाटी येवंक, भावार्थान तीर रावोंक उलो दिता. आज तेंच प्रेरण घेवन मोरयेच्या जिविताचो नियाळ करन मोगाळ सुमया हांव म्हजी जिणी तुज्या हाती समर्पिता. सबार पावटी शिसा बरी कंगाल जाताना, निराशेन भरताना म्हज्या जिणयेंत मोरयेन एकवटावची जिणी जियोंक आपयलेलें तें आपोवणे स्विकार करूंक हांव पावोंक ना. म्हज्याच बळान आनी सक्तेन कशें हांवें जायते वंत जावयेत, कशें हांवें बाच्यावी जोडयेत म्हणलें चिंतला शिवाय तुजे सरशीन येवन तुजो आदार मागोंक मोरयेन दिल्लें प्रेरण सबार पावटी हांवें घेवना सोमया. मोरयेचें जिवीत आपयन कश्टांचें जाल्यार आपल्या जिवितांत संपूर्ण रितीन तुका तिणें सांगात दिलो. तुज्या मिसावांत ती वांटेली जाली. आज म्हज्या जिवितांत ती म्हज्या जिविताच्या मिसावांत ती वांटेली जाता. म्हजे संगी समकाता. म्हाकाय तुजेर म्हजी दिश्ट केंद्रीत करूंक, म्हजी जिणी तुज्या उतरां प्रमाणें चलोवंक ती म्हाका जागवणी दिता, उलो दिता, आपयता. म्हज्या जिवितांत संवसारी संगतीन मेतेर जाल्ली जिणी चमकातना हांवी फासळटां सोमया. हांवी म्हज्या चिंतनांत दुबावी जाता. असल्या चिंतनांनी तुवें कुर्सार तावन दिलेली ती मोरी म्हजी माय हर एक रितीन म्हाका आदार दिता. मोगाळ सोमया ही विनवणी पातयेवन येवन तुका हांव म्हजी जिणी समर्पिता. संपूर्ण रितीन म्हाका तूं घे. म्हज्या जिवितांत तुजी खुशी करूंक म्हाका शिकय.
म्हज्या जिणयेच्या कश्टांच्या संकश्टांच्या परिस्थितींनी तुवें जशें देवाची कुशी पाळली तशेंच म्हज्या जिणयेंत देवा बापाची कुशी पाळूंक देवा बापाचे योजन म्हज्या जिणयेंत संपूर्णतेक हाडूंक म्हाका कृपा दी. म्हाका तूं बेसांवांनी बर सोमया. आयचो हो दीस म्हजो पवित्र जावं दी. आयचो हो दीस म्हजो भाग्यवंतपणाचो जावं दी. आयचो हो दीस मरये बरी तुज्या नांवाची महिमा हाडूंक नमी हारलेलो दीस जावं दी. मोगाळा सोमया म्हज्या जिवितांत तुजो आदार पाठय. म्हज्या जिणयेंत तुजी सकत म्हाका दी. म्हज्या जिणयेंत तुजो आदार सदांनीत म्हजी अस्कत काय बळवंत करून दी आनी तुजें पवित्रपण रुतां करूंक अवकाश कर दिवन दी. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आमच्या जिविताचें समर्पण करून गावया आमी गीत म्हजे जिणयेंत तुजी खुशी करूंक. गीत संको ही 57 पेज 141. खुशी करू शिकय म्हाका सोमया. म्हजें तांव तूं कितें अपेक्षिताय तें सदां दाखय सोमया. म्हजे जिणयेंत तुजी खुशी करू शिकय म्हाका सोमया. म्हजें तांव तूं कितें अपेक्षिताय तें सदां दाखय सोमया. म्हाका खुशी तुजी करू दैवीक शेगून जावं दी म्हाका संपूर्ण कायेंत वाडो. दैवीक जाणवाय म्हज्या अज्ञात वाडोन चडोवन येवं दी. मग तो तुजो सोमया म्हाका तुजे थंय ओडून दी. म्हजे जिणयेंत तुजी खुशी करूंक शिकय म्हाका सोमया. म्हजें तांव तूं कितें अपेक्षिताय तें सदां दाखय सोमया. तें सदां दाखय सोमया. आमच्यो गरजो आनी ते सवां सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आमी दवरया. जल्मा दिसा बाबतीन देवाक अर्गां दिता. रुचिता बोलादे गोवांदी मुंबई टावन. विन्स्टन डिसोजा आपल्या जल्मा दिसा बाबतीन देवाक अर्गां दिता. देवाक अर्गां दिता डायना डिसोजा मंगळूर टावन. देवाक अर्गां दिता अनिल डिसोजा बोंदेल टावन. देवाक अर्गां दिता लविना कॅस्टेलिनो सास्तान टावन. 30th birthday of Fiona Almeida. काजराचो वार्षिकोत्सव संभ्रमून दनिया देवाक अर्गां दितात. मेलविल आनी शरण कार्डोजा उद्यावर. 46th wedding anniversary Thomas and Josephine Lasrado. तशेंच जिवितांत लाभलेल्या हेर सबार आशिर्वादां पासो देवाक अर्गां दितात. सांत आंतोनीच्या मानाक देवाक अर्गां दिता रॉबर्ट लोबो आनी कुटुंब बेंदोर. देवाक अर्गां दिता जुलियाना सेरा हॉस्पेट.
एक बरें नवें काम मेळ्ळ्या पासत डॅग्ने फेर्नांडीस जेजूच्या पवित्र काळजाच्या मनाक देवाक अर्घ्य दिता रेजिना पिंटो आनी कुटुंब देवाक अर्घ्य दिता जुलियाना जोनू सबिता जेजूच्या पवित्र काळजाच्या मनाक देवाक अर्घ्य दिता पोलिन डिसोजा देवाक अर्घ्य दिता लिना कॅस्टिलिनो शिरवा देवाक पवित्र आत्म्याच्या मनाक देवाक अर्घ्य दिता लॉरेन्स पिंटो कुंपाला पानीर देवाक अर्घ्य दिता डोरा डिसोजा मियार टावन देवाक अर्घ्य दिता बेनेडिक्टा डेसा शंकरपुरा टावन देवाक अर्घ्य दिता अक्षता दलमेदा तीर्थाळ्ळी टावन देवाक अर्घ्य दिता बेनेडिक्टा पिंटो मडंत्यार टावन देवाक अर्घ्य दिता वसंत आनी मरिटा फेर्नांडीस आनी कुटुंब बेंगलोर टावन देवाक अर्घ्य दिता रेनिशा फेर्नांडीस जिवितांत देवाचो आदार गरजेचो म्हणलें वळखून घेवन आपल्या जिवितांतल्यो गरजो साक्रामेंतांतले जेजू मुखार दवरता बऱ्या भलायकी पासत आनी दुबायंत बरें काम मेळचे पासत फियोना आल्मेडा बऱ्या भलायकी पासत रॉनवेल डिसोजा दुबय आपल्या वैयक्तीक इराद्या पासत रिटा मेंडोन्सा बेंगलोर टावन आपल्या वैयक्तीक इराद्या पासत एक बरें काम मेळचे पासत ट्रिना डिसोजा आपल्या बऱ्या भलायकी पासत बेनेडिक्टा आनी जॉन मास्करिनस विजय आपल्या वैयक्तीक इराद्या पासत जोएल आपोज बऱ्या भलायकी पासत ऑल्विन पेरेरा कटपाडी जिवीत ह्या संवसारान संभ्रमून सस्नीक दायज सोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यांत 75th बर्थ एनिवर्सरी ऑफ आल्फ्रेड डिसोजा ब्रह्मावर सोल ऑफ रॉबर्ट मेनेजेस मुंबई सोल ऑफ आलिस मोनिस सोल ऑफ जॉन डिसोजा बेलतांगडी सोल ऑफ रीटा सेरावो कुलशेखर soul of Dominic D'Souza, soul of Sister Alice D'Souza, soul of Fatima Martin Fernandez Goa, soul of Baptist D'Souza, soul of Stanley Fernandez on his birth remembrance, soul of Rosie Mascarenas Barkur, 6th month's mind remembrance of Dr. Sandhya Sneha Prabhu, soul of Elizabeth D'Souza Kalyanpur, soul of Alice Moniz, souls in purgatory by Sylvia Di Costa Kuwait. ह्या आमच्या भाऊ भयणींक ससनाचो विशय आमी मागता आसतना विशेष रितीन साक्रामेंतांतले जेजूचो आशिर्वाद सोडून आयचो हो दीस पवित्र करच्याक दिंबी मोडया. जिणिये तुजी खुशी करूंक शिकय म्हाका सुमिया म्हजे तावन तूं कितें अपेक्षिता थंयसर दाखय सुमिया थंयसर दाखय म्हजें नांव जैन मेनेजस हांव शिरवा फिरगजीचें 20-30 वर्सां जावन आमी डेल्ली वस्ती करना आसा हांव म्हाका सुमार तेंपा जावन इन्नर हिलिंग रिट्रीटीची मस्त गरज आसली तशी आमच्या डेल्लींत फरीदाबाद पट्टाचें डिवायन रिट्रीट सेंटर आसा थंय हांव वचूंक मस्त ट्राय करनासलें एक फावटी अशी रिट्रीट जाली ती म्हाका म्हळ्यार म्हाका मॅसेज मेळोना त्या टायमार देखून हांव मस्त चिंतून आसलें की एक इन्नर हिलिंग रिट्रीट जायचें म्हूण सांगून ताचे उपरांत सडनली म्हणलें बरें हांव एक चिंतून हांवें हांगा ह्या एट प्रेजेंट हांव आयज येता म्हणून म्हजो णवरो आयिल्लो ताचे उपरांत एक्चुअली म्हजी मामी घरान आसली देखून म्हाका एक हांव येवंक इल्लें फाटीं गेलें देखून तो म्हजी मामी येवचार आली देखून तिका मेळून तो फाटीं येता म्हणून रावलो देखून मागीर सडन म्हाका मन जालें की हांव येया म्हणून देखून हांव हांगा आयलें आनी हांवें येताना कांय चिंतून रिट्रीटीक येता म्हणून काल जालें एक दीस सकाळीं जस्ट हांव भायर येताना म्हजी माय मिन्स हें आयकोन आसली एक रेतीर आयकोन हें मॉर्निंग एडोरेशन आयकोन आहलें तर जस्ट हांवें फादर अब्राहम एनावन्स करना आहलें ब्रेस्तार जावन संडे म्हणून सर रिट्रीट आसा म्हणून जस्ट हांवें एक फावटी आयकलें ताच्या आदले दिसात सांजे रावन चिंतून आहलें हांगा खंयची रिट्रीट आसची ना गे म्हणून चिंतून आहलें सडनली तें आयकले उपरांत म्हाका एकदम इन्स्पिरेशन मेळ्ळें की म्हाका येवंक येजें म्हणून एक्चुअली हांव सॅटर्डे काल हांव ट्रेनर फाटवेचें आहलें बट हांव रावलीं ती सगळी देवाची खुशी देन इन्नर हिलिंग ह्या रिट्रीटीन म्हाका मस्त बरेंपण मेळ्ळां
मिन्स काय म्हणचे आमी आमच्या लायफांत कोले विकनेस आसात ते कशें देवाक सरेंडर करचें, हाव टू मिन्स देवाचें पवित्र रक्तांत आमकां प्युरिफिकेशन करून ताची कृपाक मागून आमी स्पिरिच्युअली कशें मुखार वचयत, ताचो म्हाका अनुभव मेळ्ळा. सेकेंडली होली स्पिरीट एनॉयंटींगांत आसतना जे प्रेयर करतना म्हाका सडनली 2 पटी लायट फ्लॅश जाले होली स्पिरीट एनॉयंटमेंट. या आनी एक हांव सांगूंक घेता, हांव येवच्या टायमार इल्लें मायंड आमी एक्चुअली वीक देखून म्हजें मायंड इल्लें कन्फ्युजन आहलें. एक्चुअली म्हजो पूत UK स्टडी ताचें जालें, देन ताणें एक इंटरव्यू दिलें, तर 3 इंटरव्यू ताचे सक्सेस जाले. 4th इंटरव्यू फायनल एंड 4th इंटरव्यू त्या इंटरव्यूक ताणें ऑनलायनीर आयलें. ऑनलायनीर करतना काय जालें ते विडियो ताका क्लियर जावना देखून ताणें ऑफलायनीक आपयलें. ऑफलायनीक आयलो थंय ताचे उपरांत 1 हप्ते जाले, 10 दीस जाले, ताचे रिजल्ट कांय येवना. मागीर तो इल्लो वाचे भशेन आहलो. मागीर HRाक ताणें एक कॉल केलें, ताणी ताका हें केलें की आमी फाल्यां तुका तुजे रिजल्ट दिता म्हणून, येवच्या आदले दिसाचे फ्रायडे, लास्ट फ्रायडे आय थिंक. या देखून ताचे मागीर रेस्पॉन्स आयली की वी आर वेटिंग फॉर सम पीपल. मिन्स पयलीं ताणें 2 जाण इंटरव्यू काण गेली, मागीर 2 जाण ते म्हाका दिसता ते चार्ज कंबायंड जावन ते रिजल्ट डिक्लेअर करूंक. हांव एकदो रिजेक्ट जावना म्हूण सांगून ताचे जावन आयलें. ताचे उपरांत हांव चिंतून आहलें हें कित्याक लास्ट फायनल एंड दीस वन हें काल्याक म्हूण सांगून. बट आतां म्हाका ह्या रिट्रीटींत आयिल्ले उपरांत एवरीथींग इज फॉर अवर गूड, देवाची खुशी. हांव इतलें सांगूंक आशिता, जर तर मेळ्ळ्यार म्हाका कांय तांतू प्रॉब्लेम ना, तर मेळनातल्यार तांतू कांय प्रॉब्लेम ना. कित्याक म्हळ्यार देव कितें करता तें सगळें बरें करता. हांव इतलेंच म्हणटा, ताची खुशी आसल्यार मेळटा, ताची खुशी ना जाल्यार मेळना. तशें हांव देवाक अर्गां दिता ह्या रिट्रीटींत. दैवीक उलो ह्या रेतीर मंदिरांत याजक आनी दिवची एक आमकां शिकोवण मस्त समजोवणेची अर्था भरीत. खळा नासतना वावर करते आसात दीस रात आमच्या पसत, क्रिस्तांवां पसत, समेस्त लोकां पसत. जुदेवांक कशें तें बेतलेमाचें देवाळ आसलें की वर्साक 1 फावटी तांणी वचून काणीक भेटोवन समर्पूंचें हांव चिंतां. आमी सर्वांनी अटलिस्ट वर्साक 1 फावटी म्हणी हांगा येवन रेतीर करून बरेंपण जोडन आनीकी आमी सर्गाराजाक देवा लागीं पावूंक आमी प्रयत्न करीजे. हांगाची हर एक वेवस्था कांय एक चूर ल्हानय सूख ना, कलेय ना. हर एक आमी चिंतल्यान आमच्या घरा आसल्यान मस्त बरें आसा. कित्याक म्हणल्यार आमी येवचे खाली खाणा जेवणाक न्हय. 2 दीस 4 दीस शेनवाराची 1 दीस रेतीर मस्त लोक येता. एकलो आसूं 1000 जाणां आसूं आमचे याजक तितलेच जागृतेन एक मनीस जावं दी, 1000 मनशां 1000 जाणां जावं दी, कोणीय आसूं तांची रेतीर तांची शिकोवण बरें करून दितात. तशें जावन हांव समेस्तांक क्रिस्तांव आनी कोणीय जावं दी तांणी सगळ्यांनी ह्या जाग्यार ह्या पवित्र जाग्यार येवन तुमी समाधान शांती जोड घेवन देवाक लागीं जावंक प्रयत्न करा म्हणटा. देव बरें करूं. प्रेज द लॉर्ड. ये 64. संतोषाच्या आयच्या दिसा मरियेच्या फेस्ता दिसा बापाक पुताक पवित्रात्म्याक भक्तीन वंदिया. सडगोणेच्या इतिहासात चरणदासीच्या जीवनात विचित्रज्ञा केल्ल्या देवाक आमी हसिया. देवाचे उतर आयकून जियेवंक मरियेचे जीवन आमकां प्रेरण. मोगान जिविताक जल्मोवंक मरी माय आमकां दिता आदर. देख मरिये संगी आमी एक मेळया. देवाचे खुशे प्रकार जियेव्या. देखून मरिये संगी आमी समेळया.
प्रकार जिया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सवे आसो. ख्रिस्ताई मोगाच्या भवन आणि बहिणीनो मोरी पवित्र सभेचे आवय हे स्मरण करून आयच्या दिसा पवित्र सभा परत मोरयेचे आदर्श आणि देख घेवंक आमकां उलो दिता. हर एक रितीन कुर्सार तावन जिजून मोगाच्या शिसा मुखांत्र आमकां मोरयेक आमची आवय जावन दिल्या. हर एक रितीन आमच्या आत्मीक बरेपणान भावार्थाच्या चालीन आणि आमच्या संवसारी जिवितान मोरी सर्गींच्या राज्याचे मौल्य जियोवंक शिकयता. तर आज हे मिसाचें बलिदान भेटयत आसतना विशेष रितीन मोरयेच्या ससाया मुखांतर आमच्या भावार्थी जिणयेक गरजसो आधार सर्वेस्परा देवा तावन आमी मागोवन घेत आसतना सबार पावटी देवाची खुशी करच्याक भावार्थान तिरासोन भावार्थाक साक्ष जावन आमची जिणी जियोवच्याक चुकोन पडलेल्या खातीर देवा कडचें बोगसाणें मागया आनी हे मीस फावो ते परी भेटोवंक आमकांच आमी आयती करया. सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत भगवान सदांच संवकार मोरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बुगसून आमकां ससनच्या जिविताक पावो. प्रार्थुया. कणवळ्या बापा भगवंत हांव कुवार मोरयेक जेजूचे मायेक आमी भक्तीन वंदिता. तिचे दयाळ विनवणेन सगळ्या संकटांतली आमकां निवार आनी तुजे शांतींत आमी सदां जियेशें कर. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. उत्पत्ती पुस्तकांतले वाचप. सर्वेस्परा देवान ददल्याक उलो केलो आनी विचारलें, तूं खंय आसाय? ताणें जाप दिली, तूं बागेंत चलतना तुजो आवाज हांवें आयकलो. हांव विणगो आसलो देखून हांव भियेलो आनी लिपलो. देवान ताका सवाल केलें, तूं विणगो आसाय म्हूण तुका कोणें सांगलें? हांवें आड व्हरलेल्या रुखाचें फळ तुवें केलें कितें? ददल्यान जाप दिली, तुवें म्हजी सांगातीण करून दिल्ल्या स्त्रियेन त्या रुखाचें फळ म्हाका दिलें आनी हांवें तें केलें. सर्वेस्पर देवान स्त्रिये लागीं विचारलें, हें तुवें कित्याक केलें? स्त्रियेन जाप दिली, सर्पान म्हाका फसयलें आनी हांवें तें केलें. तवळ सर्वेस्पर देवान सर्पाक म्हळें, तुवें अशें केलें देखून सर जनवरां आनी मनजती मदें तूं शिरा पडलेलो जावं. तुज्या पोटाचेर तूं सरतलोय आनी सगळ्या तुज्या जिवितान धूळ तूं खातलोय. तुजे आनी स्त्रिये मदें, तुजे संतती आनी तिचे संतती मदें हांव दुस्मानगाय घालतलो आनी तिची संतत तुजे मस्ताक चेंचतली आनी तूं तिच्या कोटेक कोंस मारतलोय.
मनशान आपल्या बायलेक येऊ म्हूण नांव दिलें, कित्याक जियेतल्या सर्वांची ती मूळ आवय. देवाचें उतार हें. देवाचें व्हड उपकार. श्लोक. पवित्र पर्वताचेर सर्वेस्परान सियोन स्थापीत केलां. पवित्र पर्वताचेर सर्वेस्परान सियोन स्थापीत केलां. जॅकोबाच्या सगळ्या निवासस्थानाप्रास सियोनाचे दरवाटे ताका चड मोगाचे. लोक तुजी महिमा वर्णिता देवाच्या शहरा. श्लोक. पवित्र पर्वताचेर सर्वेस्परान सियोन स्थापीत केलां. पूण सियोना विशीं उलोवन म्हणटालीं, हो आनी तो थंय जल्माले. तांणी परमोन्नत देवान सियोन तीर केलां. लोकांच्या पट्टेर सर्वेस्पर अशें नोंद करतलो. हो थंय जल्मालो आनी सगळीं नाचून गायतलीं. तुज्या गोपान म्हजें बिडार. पवित्र पर्वताचेर सर्वेस्परान सियोन स्थापीत केलां. उद्गार. Hallelujah, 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 hallelujah. Bagito ang Maria, manhugla favosale, तुझे counsel malo, Christ am so. सर्वेस्पर तुमचे सोवे असो. तुमच्याय सवे आसूं. जुवां प्रमाणे जेसू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. हेणे जेजूची आवय, ताच्या आवयची बहीण क्लिओफासाची पतीन मरी आनी मागदलाची मरी ताच्या कुर्सा बगलेन उबी आसली. आपल्या आवयक आनी तिचे बगलेन आसलेल्या मोगाच्या शिसाक पळोवन जेजून आपल्या आवय लागीं म्हळें, स्त्रिये, पळय हो तुजो पूत. उपरांत शिसाक तो म्हणालो, ही तुजी आवय. ते घडयेंत हांव त्या शिसान तिका आपणाची कर्ण घेतली. उपरांत जेजू घडोवंक आसलें तें सक्कड घडलें म्हूण जाणा जावन पवित्र पुस्तकान बरोवन आसलेलें जारी जावचे खातीर म्हणालो, म्हाका तान लागल्या. थंय शिरक्यान भरलेलें एक आयदन आसलें. तांणी एक दर्याळ मेळ त्या शिरक्यान बुडयलें आनी एक इसोपाचे बडयेक लावन ताच्या ओंठाक धरलें. जेजून तो शिरको चाकतच म्हळें संपदलें आनी तकली बागोवन आपलो आत्मो ओपून दिलो. तो पास्क परबेचो आदलो दीस, दुसरो दीस साबत आनी दबाजीक परबेचो दीस. साबताच्या दिसा कुडी कुर्सार उराना जावच्याक ताचे पांय मोडूंक आनी तांची मोडी त्याच दिसा काडून व्हरूंक जुदेव आनी पिलाता लागीं मागलें. अशें शिपायान येवन जेजू सवें कुर्सार जोडलेल्यांचे पयले एकल्याचे उपरांत दुसऱ्याचे पांय मोडले. पूण ते जेजू सरशीन आयले तेन्ना तो पयलोच मरण पावला म्हूण पळोवन तांणी ताचे पांय मोडले नात. पूण शिपायां मदल्या एकल्यान भाल्यान ताचें कडवळ उक्तें केलें. तक्षण वावलें रगत आनी उदक. देवाचे उतर हे. वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्ततय मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, मोरयेचें प्रेरण आमच्या जिविताक एक देख जावन सदांच घेतिल्ल्यांत आमची जिणी भगवंतपणाची करूंक आमकां एक अवकाश लाभता. त्या खातीर जेजून आपल्या आवयक उडमान आनी गौरव दिवन देवाची कुशी पाळच्यांत प्रामुख्यता तिणें दिलेली तें वर्णिलें. आनी हर एक रितीन कुर्सार तावन आपल्या जिवांत वळवळतना सयत शिसांक
आवय जावन ताचे उपरांत आमकां हर एकल्याक तिका आवय जावन दिला. हर एक रितीन आमच्या जिविता पळयणार सहकार दिवच्याक आदार दिवच्याक हर एकल्याक आमकां आमच्या कुटुंबांत आमी वाडटा आसतना आमच्यो आवयो आमकां हर एक रितींचें पोशण दिवच्याक जिवीत बरें करच्याक सर्व रितींचो त्याग सॅक्रिफायस करतात. हर एक रितीन तो आदार आमकां ती दितात. हर एक रितीन आमची जिणी बरी जाय म्हणल्यार आशेतात. आपणाच्या स्वंत फायद्याक कितेंच आशे नासतना भुरग्यां खातीर आपूण हो त्याग करता म्हणलें चिंता पाठोवन मोगान आनी सर्व रितींनी संतोष अनुभव करून आपल्या भुरग्यांचें पोशण ती करतात. तशेंच आमची सर्गींची आवय मोरी माय हर एक रितीन पवित्र सभेंत तिचें हाजीरपण दाखयता. विविध जाग्यांनी दिश्टी पडोवन मोरयेन आपल्या जिवितांत हांव दिलोलो उलो भावार्थाक साक्ष जावन जियोवच्याक पवित्र सभेन मानून घेतला. त्या खातीर हर एक रितीन मोरयेच्या जिवितांतलें प्रेरण मोरयेचो उलो आज आमी स्विकार करता. मोरी पवित्र सभेची आवय जावन आमकां दिल्या आसता. हर एकल्याक आमकां मोरी तिच्या प्रेरणान भावार्थांत वाडोवंक शिकयता. देवाक विधेय जावंक शिकयता. देवाचें योजन आपल्या जिवितांत घेतिल्ल्यांत खंयच्याच रितीचें बाधक ना. बगार आमी जैते वंत जावंक पावतेल्या म्हणलें ती शिकयता. देखून आज मोरयेचें स्मरण करता आसतना विशेश रितीन तिच्या जिविताचेर नदर घालया. तिच्या जिविताचें प्रेरण घेवया आनी आमची जिणी मनशास्कत कांय चमको नासल्यार भावार्थांत एकवटलेली जावन जियोवच्याक हर एक रितीन मोरयेच्या जिविताचे आदर्श घेवन मुखार चमकोवया. आमेन. C49. वाइन बापा तू स्वीकार कर सर्वोत्तम ख्रिस्ताच्या रूपांतर कर. मरिये परी जीवन आमचे तुका भेटयता. जीवन आमचे पावन कर म्हण आमी परता. तुजी उतरां आयकूंक उर्बेस आमकां कर. तुजी खुशी पाळूंक कृपेन आमकां भर. तेल्या सेवेन जियेवंक उदार आमकां कर. दयेचे आदर्श घेवंक धैर्यान आमकां भर. म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्वपदवेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्ख्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. देवा आमच्या मोगाळ बापा तुज्या एकल्याच पुताच्या वयचो भक्तीन उगडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. ताचे वरवीं तुजे कृपेच्या आदारान आमीच तुका मानता तसलें बलिदान सदां जावंक निर्मे म्हण नम्रतायेन मागता. आमच्या सोम्या जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा तुज्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अजापवंत म्हण वळखून आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भगवंत ओंकार मरियेचो भक्तीन आमी आज उगडास करता आनी तिचे दिन वासनेचें गीत गावन तुजी कणवळाय आमी वाखणटा. शेकान शेक प्रितुमेचेर कितली वर्ती तुजी विजमिता. सर्व काळी मनशां थंय कितली अपरिमीत तुजी दयाळाय. तुजे लानवीक साकरणीचेर काकुळतीन तुवें नदर घाली आनी असो सोडवणदार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उदेशी देवदूतांचो दळबार संतोषान तुका वाखणता सरगार. तांचे वाखणणेक आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र
सर्वेश्वर तो सगळ्यांनी संसार भरला तुझ्या वैभवा ओ सगी तुका जय ओ सगी तुका जय ओ सगी तुका जय सर्वेश्वराचे नावी येता काका जय जय ओ सगी तुका जय ओ सगी तुका जय ओ सगी तुका जय. बापा करोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुखुशेन कश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वसलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचे मोक्षाणे मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस मनशां पसत ते वारोवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. बावट सो गुट परगटूया. सुमी जेसू मेलो जेसू जीवन जाला. जेसू नव्यान येतलो जेसू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्रत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक की प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगेवन बापा, पिटर पावल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणा सुबोर सुदरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणींची काकुळट कर. तांकां आनी तुजी इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजे परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अंकवार मरिये देवाची माये सांगाती, भगवंत सुजैतीचो पती, भगवंत धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू संगता, त्यास जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडवणदाराची क्रिस्ताची येणें बरोवशान अतिरेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता.
आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोमयाची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसूं. तुमच्या सवे आसूं. एकामेका शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फवना पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. D57 सोन्या तुका हांव अत्रेकता तुज्या येण्या दादोस जाता. सोन्या म्हज्या तुये काळजान म्हज्या जिये सांगा तुजो हांव आशेता. सांगा तुजो दैवीक अनभोग मोगा एकवट सगळी आनंद पसण्यान तुज्या दादोशी जाता. महिमे बरी तू ये क्रिस्ता. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा तुझ्या पुताचे आवयचो उगडास काडून ह्या पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेतला आनी ताचे वरवीं आमच्या सोडवणदारा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां भरल्याय. हांव कुंवार मरयेची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्याच जिवान दिसान दीस अदीक बरोवन आमचें जिवीत तुवें सोडयलेल्या भुरग्यांचें मोगाचें जिवीत जावं हें आमी मागता. हांव क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सवे आसो. सर्वपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा सर्वांचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून याद क्रिस्तच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. तुझी आवय म्हणून कुसरतावन जेजून दिले. त्या वेळार क्रिस्ती पजे तू जाली आवय मरिये. मरिये तू म्हजे माये म्हजे खातीर माये. मरिये तू म्हजे माये जेजूच्या मोगाळ माये. तुझी बाळा आमी माये म्हजे पासत माग माये म्हजे पासत माग माये. मोगाळ पुत्रा सवे अंकवार मरे आशीर्वाद दिव आमकां. भगवंत कुर्साच्या कृपेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी. आमेन.